कुर्टी खांडेपारचो उदका स्तोत्र म्हटल्यार कुर्टीचो नितळ व्हाळ ही फोंडेची लायफलायन, पूण नाल्यांत रुपांतर जावन सध्या तेची दुर्दशा जाल्या। वेगवेगळ्या उद्देगीक युनिटांनी व्हडा प्रमाणात विखारी रसायन आनी कोयर ह्या व्हाळांत सोडिल्ल्यान भलायकी धोक्यांत आयल्या। कितल्याशाच नुस्त्यांचो जीव गेलो। फोंडेकारांक भलायकेची चिंता सतायता। फोंड्या कुर्टी वाठारांतलो फामाद व्हाळ जाचेर कितलेशेच लोक निंबूद आसात त्या व्हाळाची दुर्दशा जाल्या। फाटल्या 2 दिसां सावन बेतोड्या उद्देगीक वसणुकेंतल्यान टॉक्सिक केमिकल सोडला। ताका लागून लोकांचे हाल जाल्यात। शेत कामती आनी स्थलांतरीत लोक पिवपाक आनी कपडे धुवपाक हे उदक वापरतात। कितलेशेच फावट थळाव्या सरपंचान पोल्यूशन कंट्रोल बोर्डा मेरेन कागाळी पावयल्यो तरी काय फायदो जालो ना। लोक फुर्योज जाल्यात। जेन्ना म्हाका ही कंप्लेंट आयज आयली तेन्ना हांवें थोड्या गजालींचेर उबें रावन थोड्या जाग्यांचेर उबें रावन 1 वर 2 वर बरें पळयलें। हांवें ऑब्जर्व केलें की खुबशीं नुस्तीं मरतालीं। मग हांवें इमिजिएटली पोल्यूशन कंट्रोल बोर्डाक फोन केलो आनी जशें आमचें एजम्पशन आसा की हें UBLाचून डिस्पोज केल्लो जाता, म्हणजे फाटल्या दिसांनी इन्स्पेक्शन केल्लें ताजे थोडे हें आसा, एविडन्स आसा। तर आमी आतां पोल्यूशन बोर्डाक गेल्ली 2-3 वरां आमी तांकां रावल्या। आतां हांवें जस्ट परतून फोन केल्लो, ते म्हणूंक लागले की आमी भायर सरल्या म्हणून। पूण कितें जाता, एवरी टायम जेन्ना आमी अशें हायलायट करता पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड जावं खंयचो बोर्ड जावं ते 2 दिसांनी 3 दिसांनी येता। पळोवंक गेल्यार ते 2-3 दिसांनी उदकाचो फ्लो असो आसता की हें सगळें डायल्यूट जावन व्हांवन वयता आनी मागीर आमकां सॅम्पलां आनी कांयच मेळना। हांव मागता की हे एंटायर व्हाळान आमी आतां एक्शन घेतले, तशेंच बाकीच्या रिलेटेड डिपार्टमेंटांनी हेजेर लक्ष घालचें आनी ही जी उदकाची सोय आसा ती क्लीन जावन लोकांक आसा तशी रिस्टोर जावन मेळची। हें अशेंच चलता। हेका लागून आमची मिरयाचे वेल गेले, माडयो गेल्यो, लोकांनी शेतां करपाची सोडली। मेन म्हणजे हेचेर लागीं 2-3 ग्रामपंचायतीचे लोक डिपेंड आसा की जे बिराडाक रावता जावं कोण रावता तांकां कपडे धुवपा पासून न्हावपा पासून हें उदक मेन नाला हेका आमी फोंड्याचो म्हणटा। आमकां आतां जशें पॉप्युलेशन वाडटा तशें वॉटर सोर्सीस कमी जायत वयता आनी जो मेन हो जो वॉटर सोर्स आसा ताका इंडस्ट्रियल इस्टेट सगळें पोल्युटेड करून उडयता। आमी खूब फावटी हेजेर फायट मारली। हांव गव्हर्मेंटा कडेन एक रिक्वेस्ट करता की त्यांनी हितून एटलीस्ट सुमोटो पद्दतीन आपणें लक्ष घालून एक्शन घेवची। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी निखिल जल्मी।